कालूस सरा कडेन गेल्यार बेगीन सॉल्व जातलो. कसले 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 गोंयचे गोंयकारांचो एक विशय आसा, कसले विशय आसा ते तुमी हाजे कडेन येवचे विशय कालूस सरा कडेन गेल्यार विशय ना पळय. हे कशें आहा, हे लिगल मॅटर आसा. काल्लोस सरा पळय पॉलिटिक्स डिफरंट आसा आनी हे लिगल मॅटर डिफरंट आसा. काल्लोस सराचें एक बरें आसा की तो केन्नाच पॉलिटिक्स आनी आपलें प्रोफेशन आसा तें मिक्स करिना. सो आमी जेन्ना तेज्या कडेन डील करता तेन्ना तो काँग्रेसचो आमदार म्हणून आमी तेज्या कडेन डील करिना. तो काँग्रेसचो आमदार जावच्या पयलींच्यान तो आमचे केसीस घेत आसा आनी ते आमचे रिलेशन आमी मेनटेन केल्लेले आसा. बट एक तुमकां सांगपाक सोदता की काल्लोस सराक वांगडा घेवन, काल्लोस सराक वांगडा मेळोन ह्या फुडें आमी थोडे PIL घालपाचे आसा जे गोंयच्या हितान आसतले. आनी आमी इतलेंच सांगपाक सोदता की जर आमी ते जिखले आनी आमकां होप आसा आनी खात्री आसा की सर ते जिखयतलो म्हणून, जाल्यार ते जिखले जाल्यार गोंयकारांक खुबशे रिलीफ 100% मेळटले. देव बरें करूं. प्रेसिडेंटाचे थोडे गजाली आसा, पॅरेग्राफ आहा ते वाचून दाखयता हांव तुमकां. इम्पॉर्टंट पॅरेग्राफ, जो पॅरेग्राफ आमकांच न्हू तर आमच्या भाशेन कोण गोंया खातीर झगडटा नाजाल्यार ह्या BJPच्या अगेन्स्ट आवाज काडटा तांकां एक रे ऑफ होप कसो, म्हणजे कोर्ट पासून मानता की हो सरकार जे करता नाजाल्यार पुलीस जे त्रास करतात हे कशे डेमोक्रेसीक लागून डेंजर आसा हे पॅरेग्राफान बरयल्लें आसा. पयलें म्हटल्यार हो कोर्ट म्हणटा, इवन इफ वी एक्सक्लूड द प्रेसिडेंट इन द केस ऑफ पिलिमुथू तेवान, द स्टेटमेंट ऑफ लॉ दॅट mere assemblage of the person however large may not be an offence unless some illegal object inspies it can be said to be attracted to the facts of the present case. Honorable Supreme Court held that mere presence in an unlawful assembly does not render any person automatically liable unless there is evidence to suggest that they were motivated by common objects set out in section 141 CRPC. Thus the presence and sharing of a common unlawful object is must to invoke section 149 IPC. Mere presence is not enough. Going by the allegations in the FIR or complaint, we are satisfied that no offences have been made and any further continuance of the petitioner's prosecution will amount to an abuse of judicial process. म्हळ्यार हेतून म्हणटा की हे इम्पॉर्टंट सगळ्या लोकांक कळपाक जाय. आयज जेन्ना लोक जमता प्रोटेस्ट करपाक नाजाल्यार ह्या सरकाराच्या अगेन्स्ट आवाज काडपाक तेन्ना पुलीस येता, पुलीस भंय घालता, केसीस घालता. हांगा क्लियर कट जजमेंट म्हणटा की बेश्टे लोक जमले हेचो मिनींग हें न्हू की ते रायट करपाक येयला नाजाल्यार ती अनलॉफूल असेंब्ली म्हणून. हे लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय. आयज लोक भिवन फाटीं सरता की पुलीस आमकां टार्गेट करतले, सरकार पुलीस धाडटलो, आमी सरकाराच्या अगेन्स्ट कशें उलोवपाचें काय म्हणून. आयज आमच्या संविधानान, आमच्या कॉन्स्टिट्युशनान आमकां रायट दिला, डेमोक्रेटीक रायट दिला प्रोटेस्ट करपाचो. सो तुमी जमले, गांवांतले लोक जमले म्हणून भिवनाका की तुमचेर केस पडटली म्हणून. केस पडल्यार ती भायर मारपाक जाता. आनी हांगा क्लियर कट सांगलेलें आसा बेश्टे जमले म्हणून पुलीस तुमचेर FIR घालपाक शकना, अनलॉफूल असेंब्ली ती जायना. नेक्स्ट, very important, prosecutions must not be launched to stifle agitations that are part of democratic process so long as people do not take the law into their own hands or indulge in violence or damage to public or private property. म्हटल्यार लोक जेन्ना डेमोक्रेटिकली प्रोटेस्ट करता, पीसफूल प्रोटेस्ट करता तेन्ना तो प्रोटेस्ट आडोवपाक कोणाकूच रायट ना. जो मेरेन तूं गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी हार्म करिना, डॅमेज करिना नाजाल्यार वायलन्स करिना तो मेरेन तुमचेर केसी पडपाक शकना, आमचेर केसी पडपाक शकना. हे घालता ते डिफरंट पूण हांकां अशी लॉस जाता. जेंच्यांनी घातला तेंच्यांनी ते कोणाच्या ऑर्डरी वयल्यान घातलाय सगळ्यांक खबर आहा. त्या टायमाचेर विश्वजीत राणे इतलो पिसावलो एवरी टायम पुलीस स्टेशनाचेर फोन करतालो. जेन्ना आमचो आमदार पासून जेन्ना रातचो TCBच्या ऑफिसान बसलो तेन्ना पासून पुलिसांक फोन येताले विश्वजीत राण्याचे. म्हणजे कितेंय तेच्या अगेन्स्ट जर तूं करपाक गेलो जाल्यार तो तेचो मायंड आसा पळय तो, तेचो राग आसा पळय तो कंट्रोलाच्या भायर पावता आनी तो मागीर कसले एक्शन घेता आनी असले एक्शन्स तो घेवपाक लायता. आतां ज्या पुलिसांनी घातला तांकां सगळें खबर आसा की हें चलना, हें लागचें ना, पूण त्या टायमाचेर आमकां शांत करपाक नाजाल्यार आमकां भंय घालपाक, लोकांक भंय घालपाक असले टॅक्टिक्स यूज करता. आनी एक गजाल, the lines between the constitutional right to protest and the unleashing of penal prosecutions cannot be allowed to be blurred. If this mindset gains traction, it would be sad day for democracy. Judgment म्हणटा, हे जजमेंट म्हणटा की हें जर अशेंच चल्लें आनी अनलॉफूल असेंब्ली जो प्रोटेस्ट आसा ताका अनलॉफूल असेंब्लीची जर सेक्शनां पुलीस लावपाक लागले, BJPचो सरकार जर लावपाक लागलो जाल्यार तो डेमोक्रेसी खातीर एक सॅड डे आसतलो म्हणून. आनी लास्ट स्टेटमेंटान तो म्हणटा